हांव सगळे ते 4,500 इन्वेस्टर जे आसा कर्मभूमी हांकां सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता की हे जितले लोक हांगासर आयिल्ले आहा तुमचे कडल्यान जे पयशे घेतलेले पळय इन्वेस्ट करपा लागून अरावंड 300 नंबर्स आसा तुमचे, तुमी तांचेर विश्वास दवरून तुमी कंपनीचेर इन्वेस्ट केले. आतां तेज्या नंतर जे तेंच्यांनी फ्रॉड केला पळय तांकां लागून हांकां भोगपाक पडपाक जायना. आनी हांव रिक्वेस्ट तेही तुमच्या सारके गोंयकार इनफॅक्ट 4,500 लोकांनी सगळ्यांनी रिक्वेस्ट करता एकठांय जावपाची गरज आसा आनी हो प्रेशर बिल्डअप करपाक जाय. सरकाराचेर प्रेशर बिल्डअप करपाक जाय कित्याक काही डिपार्टमेंटां जी हांव पळय ती फेल जाल्लीं आसा आनी ते डिपार्टमेंट फेल जाले म्हणून आयज बिंदास कोणूय गोंयान येता आनी बिझनेस करता आनी कोणाक टोपी घालता आनी वता आनी ही एग्जाम्पल रॉंग सेट जाता गोंयान. सो म्हाका रिक्वेस्ट करता सगळ्या लोकांक जे 4,500 लोक आसा पळय तेंच्यांनी इन्वेस्ट केल्ले आहा तुमचे पयशे उदकान वचपाक दिनाका. पूण तुम्ही जे थ्रेटनिंग कॉल्स येता जेंच्यांनी पयसो घेवन गेल्ले तांकां थ्रेटन करच्याक आयज सरकाराचेर प्रेशर हाडपाचो आमची गरज आसा. आनी आय रिक्वेस्ट एवरी वन हो इशू सॉर्ट आउट करुया. आनी सरकारा कडेन एकूच विनंती आहा, आयज लिडर ऑफ ऑपोजिशन युरी आलेमांव आमकां कमिटमेंट केल्लें आहा की तो हांगासर येतलो आनी तो विशय एड्रेस करून कॉलिंग अटेन्शन घेवपाक लागून आमी रिक्वेस्ट करता कित्याक असेंब्ली उरलेली आसा. सो हो विशय डिस्कस जावपाक जाय कित्याक 4,500 लोक जेंच्यांनी इन्वेस्ट केला आहा पळय तेंचो पयसो गेल्लो आहा, हेंच्यांनी पयशे घेतले म्हणून तांकां भंय आहा आपल्या जिवाची. सो हांव इतलेच रिक्वेस्ट करता हें बरे भशेन सेटल जावपाक सरकारान 40 आमदारान रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक गरज आसा कित्याक सगळे 40 आमदारांतले कोण इन्वेस्टर आसा 40 आमदारांनी आनी लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी चीफ मिनिस्टरांनी हेची दखल घेवपाची आनी जाता तितले बेगीन हो इशू सॉर्ट आउट आनी थळाक रावपाचो गरज आसा.